1961 आमकां लिबरेशन मेळ्ळें. 450 इयर्सांचो पुर्तुगेजाचो रूल आसलो तो कारबार जालो आनी आमच्या गोंयांत माणकुले गोंयकारांच्या ताब्यांत दिले. पूण पुर्तुगेज वयता आसतना आमची दुर्दशा करून वचोंक ना, न आमच्यो जमणी विकून वचोंक ना, न आमच्यो जमणी घेवन वचोंक ना. आमचें गोंय आमकडेनूच दिलें, गोंयकारां कडेन दिलें. पूण आयज दूख दिसता सामो ह्या 63 इयर्सांनी आमचें गोंय खंयच्या डायरेक्शनान वयता पळय तें, जें म्हाका दिसना आमी लिबरेशन आमकां हें मेळलां म्हणून. आयज जे पळय पुर्तुगेज डेव्हलपमेंट करून दवरलेले आनी डेव्हलपमेंट करून दवरलेले तेजें फळ आमी खाता. जे झाडां पाडां तेणी लावन दवरलेली तेंचो आमकां फ्रूट मेळटा. जे रस्त्यार ब्रीज तेणी करून दवरलेले तेजेर आमी उजार कोत्ता. पूण आयज डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आमच्या गोंयांत काबार जाता आनी आमच्या गोंयांत काबार जाल्ले कडेन आहा. जे पद्दतीन आमचे पळय वयता गोंयान ह्या देशान जे पळय भायले येवन दुसऱ्या स्टेटींतले येवन आमचे पळय काबजो केला गोंयान आनी हितून दिवपी तांकां तेंको दिवपी आमचेच गोंयकार, आमचेच नीज गोंयकार, आमचेच वडील आमी निवडून धाडल्या गोंयान सांबाळपाक आनी गोंय राखपाक. हेच तांकां साथ दिवन आमी दुसऱ्या इन्वेजनाचेर पावल्ले कडेन आहा. आयज डिसेंबराचे 19 तारीख एकदम यादस्तीक तारीख 1961 गोंय आमचें स्वतंत्र केल्लें. पूण गोंय फरच आमचें स्वतंत्र जालें काय वी बीन लिबरेटेड लिटरली इन लेटर एंड स्पिरीट. ओ स्वतंत्र पासत आमचे जे गोंयकार आनी गोंयचे भायले थोडे एकठांय जावन आमकां स्वतंत्र दिल्ले तेजें कितेंय म्हत्व उरलां काय आयज. हें गोंय आमकां स्वतंत्र करून दिल्लें गोंय आमचें गोंय उरचें म्हणून. आमकां लिबरेशन मेळ्ळें खरें जायत पुर्तुगेजाच्या हातींतलें. पूण आयज ती स्वतंत्र आमी पुर्तुगेजाच्या हातांतलें काडून आमी आमच्या गोंयकारांचेच आनी इंडियेचे थोडे भोव हेंचे आमी गुलाम जाले काय. म्हाका जाल्यार एज एन एक्टिविस्ट जेन्ना जेन्ना मुद्दे वयर सोदतात आमच्या दोळ्या मुखार दिश्टी पडटा गोंय दिसान दीस नसणटन जाता, निसणटन जाता. गोंय आमचें आनीक काबार करून उडयलां. एक फावटी अशें दिसता ही स्वतंत्र मेवल्या तेजेर आमकां कितेंय मनोवपाचें कितें उरलां काय. गोंय आमचें पुर्तुगेजाच्या हातांतलें उज्यांतलें काडून आमी आतां कायलीन पडल्यात अशें दिसता. पयले तर भायले आमचेर राज चलयताले पूण आयज आमचेच लोक आमचेर राजूच चलयनात पूण एक हुकूमशाही कशी जाल्या आनी हें गोंय आनीक आनीक स्वतंत्र म्हणपाचें उरोंक ना. पयले तर आमी स्वतंत्र म्हणून झगडटाले पूण आयज आमची जमीन, आमच्यो न्हंयो, आमचे दोंगर, आमचे हेरिटेज सायट्स हें सगळें सारकें 12 ब्रेस्तार आनी 13 संक्रार करून उडयल्यात. जाल्यार आमकां आमच्याच लोकांच्या हातांतले एक गुलामपणांतले आमकां भायर सरचें पडटलें. आनी हे भायर सरतलो जाल्यार एक गोंयकारान तकली वयर काडची गरज आसा, एक गोंयकारान आवाज उबारचो गरज आसा. आनी हें गोंय आमकां परत स्वतंत्र करची गरज आसा. पूण पुर्तुगेज वो ब्रिटिशांच्या हातांतलें न्हय पूण हें गोंय आमच्याच लोकांच्या हातांतलें आमी स्वतंत्र करपाची गरज आसा. They have been elected to protect and preserve and see that their wards progress. But instead of that, they are only allowing the destruction of their wards. We are continuously filing complaints of all this. When illegalities come in, along with that comes garbage everywhere, because when people don't stay in proper homes, they are not going to look after their garbage. They are just going to dump it anywhere. These people who live on rent are doing that. There are murders. There are people, young girls are being used for prostitution. We are hearing these complaints on a regular basis, not just in Kolba, it's happening all over Goa. Our state, which should have been a small state, which should have been well governed, should have had clean and healthy environment, is only being destroyed today in the name of
of personal and private profits of both the ministers at the state level as well as the panchayats at the village levels. And we know citizens are raising our objection. For me, I don't feel liberated, because for me liberation is not just from the Portuguese. Liberation should have been from all these destructive policies and destructive things.